Devotees of Sri Brahmeshanand Swamiji gathered at Mormugao police station to check the progress status of the FIR filed against social activist Shankar Polji. Devotees had earlier filed a complaint against Polji for his objectionable remarks against the Goa spiritual festival held at Bana Beach. According to the devotees, the PI assured that action will be taken with 2 to 3 days and that the investigation into the matter is going on. आज आम्ही हांगासर येले की पयर आमी 13 तारखेक आमी FIR कंप्लेंट केल्ली आहा तेजेर अजून पर्यंत काय जावंक ना म्हणून आमकां बाकीचे जे वास्को आमचे सगळे गोंयचे हिंदू संघटना जे आहा ते सगळे जाण म्हाका विचार कारण हांवें म्हाज्या नांवान पर्सनल हांवें FIR केल्ली आहा सो ते विचारता म्हणटकच आमकांय मातशें हें जालें न्ही की इतलें दिसतालें अजुनूय कितें जायना कितें अशें आहा म्हणून हें केलें टेक्निकली मातशें तेंचे थोडे हें आसा तेन्ना आतां आमी PIक तेका लागून आमी आपयलें कितें जालें म्हणजे जाब विचारपा आयलो जाल्यार PI आमकां मेळ्ळो आनी तेंच्यांनी बरे पद्दतीन तेंणी आमकां सगळें सांगलां तेंच्यांनी कांय गोश्टी आनी तेंचे चालू आसा आनी कशें तरी हे 2-4 दिसां भितर तेजे निकाल लागतलो कितें तरी तेजेर हें फुडें वयतलें मूळ जातलें आमी आतां तेका लागून हांगा सगळे जाण आमी जाब विचारपा लागून येयल्ले आनी हांगा तेज्या वयर अशें व्हडलें कितें हें नासलें आज आता 13 तारखेक आमी शंकर पोल्जीचेर FIR फायल केल्लो आनी आयज ताका 6-7 दीस जाले आमी सगळे जाण आमचे संत समाज मुरगांवचे सगळे एकठांय जावन आमी दिवसा आमच्या स्वामीजीचेर तेणी एड्युकेशन म्हणजे स्वामीजी बद्दल चुकीचो उलयलो तो ते बाय स्कीप ऑफ टांग जावं ते मुद्दम उलयला पूण हें आमकां प्रत्येक कोणाकूच आवडूंक ना आमच्या काळजार घालो घातला तेणी आनी त्या खातीर 6-7 दीस जाले आयज पुलिसांचे ते आपले कितें आहा ते तेंचे कितें आहा ते तेंची कितें म्हटलें इन्वेस्टिगेशन चालू तेंच्या पर्यंत ते प्रयत्न चालूच आहा तेंचे पूण आमकां अशें दिसून येयलें बाबा आमी खंय तरी लूज सोडलें म्हणून तेचे फुडें हें जावंक सो आयज आमी त्या खातीर सगळे जाण संत समाज मुरगांवचे आमी गुरुबंधू हांगा सायबाक मेळोन कितें तेचेर सत्य परिस्थिती आहा ती आमी जाणून घेतली सरान सांगलां की PSIन आमकां आपल्या परीन आपूण सगळे प्रयत्न चालू आहा. Like, subscribe and get notified.